सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया तुमचे पवित्र पुस्तक उक्ते करात जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आणि वळी 1 ते 8 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verses 1 to 8. जेजू खरी दाखवाल. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसोन फोळ दिनांतलो हर एक फांटो तो खातन घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपा ते दोळस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेदवा हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्ल्या करीत फोळ दिवंक शकना तशें म्हजे थंय एक जावन रावल्ल्या करीत तुमी फोळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावन आसलेल्याक फांट्या बरी खातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालून आसतात. तुमी म्हजे थंय रावशा जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिश्य म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. कोण म्हजे थंय रावता जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता. तसो यथेश्ट फळ आमी दिवचे खातीर जेजून तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर बरें विंगड जाग्यार ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यां सांगात हाडलां यथेश्ट फळ दिवचे खातीर. दिल्लो पावना आनी सोडीत मापान दिवचे खातीर. तुमी जाणात म्हाका हर एकांत कितें ना कितें इल्ली तरी कितें म्हणटात अभिरुची म्हणटा इंट्रस्ट आसा. खाली रेते दिवच्यान मात्र न्ही, गायन करच्यान मात्र न्ही, खाली बिल्डिंगां सजोवच्यात ह्या बांदून मात्र न्ही. तुमी पळयतात कृशी करच्यान जावं दी, इल्ले रांदे करच्यान जावं दी, सुकण्याक पोसच्यान जावं दी, मासली पोसची जावं दी, ह्या तुमी पळयतात वय मू. तुमी चिंतू पळय हें काल्याक जाय हाका म्हणून. हाका हें कित्याक पुरा काल एक उतार दिल्या पुरो न्ही म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. पूण ह्या संगती वरी हांव जायतें शिकलां आनी एक तुमचे मुखार हांव दवरतां. एक 4 वर्सां पयलें ग्रावंड खाली आसा, कोरोना आयलें आनी कशें पळय आवरांत सकयल वळोन गेलें तशें हांगा येतल्यांक बावार्थ्यांक कोरोनान आरोन व्हेलें. ती स्टेज तयार केल्ली थंयसर व्हडा संख्यान कितें हो जागो पावना म्हूण आमी थंयसर सांगाता मेळाचे म्हणून. देखून म्हज्या मतींत आयलें शिकेताळ वॉकिंग करतना कशें आतां सद्याक ग्रावंडार रितीर करूंक जायना न्ही गे. पळया मुखार देव फाव करतलो. आतां तरी रूख लावया मागीर व्हड जातलें. व्हड जाल्या उपरांत सावळी आसतली मात्र न्ही ते लायनीर ते अशोका सुमार 100 वयर अशोका रूख लायल्यात. थोड्यां दिसांनी कित्याक 10 जाणांक कळीत ना कित्याक म्हणून. हांव सांगता तुमकां. ह्या थंय त्या हाका पागोर बांदिल्ल्या कडेन ते आतां आंब्या रूख लायल्यात 30-80 4 वर्सां जालीं. पूण आज ताचो फळ कितें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगता. त्या अशोका रूख वाडल्यात वय मू. सुमार 30-40 फीट वयर गेल्यात वय की न्ही. स्टेजीर कितें प्रोग्राम जाल्यार आमी कितलेंय उलयल्यार तें सावंड प्रूफ म्हणटात. सावंड प्रूफ हें आतां हॉल कितें जाला सावंड प्रूफ जाला वय मू. आमी बोव मारता पूण भायर सायड आयकना. आमकां हांगा सारकें आयकता. ते कितें करतात रूख एकामेका ते तांचे पांटे लागतना तो आवाज त्या रुखांत पांट्यांत फाटीं वचूंक सोडिना. आतां तें बिल्डींग आयलां वय मू. आतां रूख नात जाल्यार बिल्डींग मात आसले ते प्रतिध्वनी जातले. अंद्रो म्हणटाना आनीकलो अंद्रो म्हण म्हाका आपयतो समजत आहे. आतां मात्र न्ही 4 वर्सां उपरांत त्या रुखांनी पळयल्यात की ह्या वर्सांनी इल्लेले आंबे जाल्यात. कितें जालां कित्याक इल्लेले जाल्यात. ल्हान रूख ल्हान आदल्या वर्सा जावंकूच ना लायतना नातले. तशें ह्या क्रिश्चंत ह्या तूं रांदवे करच्यान तुमी आतां फाटल्यान पळयतात ते खाली पडवल्या जाग्यार आमी गेलो आतां परत रानूच जाला रांदेक घालून. हांव मस्त शिकलां
आणि आज तुमकां एक तुमच्या मुखार एक ल्हानसो दाखलो दवरता. एक व्हिडिओ पळयलो हांवें. आंब्या सोंश्यो लायिल्ल्यार पावना त्यो कश्यो वाडय जाय गे म्हणून. आंब्या सोंशी एकच दाखलो तुमकां. एक आंब्या सोंशी लायतना आनी तुमी नर्सरींतून हाडटना वांकडी तिंकडी आसली कितें आंटमोंट लायल्यार ती आंटमोंटूच जाता. हाडटना लायतना तुमी कितें करीचे, शीद आसली हाडिजे. शीद आसली आनी लायल्या उपरांत कितें जाता, ताका फांटे येतात की ना. वतना शीद येतना एक 3 फीट येतना ताका फांटे येतात. आनी फांटे सुमार येवंक पुरो. पूण कितले फांटे आयल्या रे, आतां जोबार फांटे आयले म्हणून त्या ल्हान आसतना ते सक्कड फांटे दवरल्यार त्या झाडाक बोळ मेळना. देखून त्या व्हिडिओन तांणी दाखयलां आतां 5 फांटे आसा जाल्यार तातूंत खंयचे असकतात पळय तांचे 2 फांटे काडीचे, खाली 3 मास सोडीचे. कितले 5 आसात म्हणजे 6 आसात म्हणजे कितले आसूं दीत. तांतले पुरो असकत काडून खाली 3 मात्र सोडीचे. आतां 3 फांटे वट जाताना त्या 3 फांट्यांक एक फांट्याक परतून जायते फांटे येतात मुखार वयमू. तांतले साबार आयल्यार त्या 3 एका फांट्यार परतून 3 मात सोडीचे. आतां एका झाडार 3 जाले वयमू, सुरू 3 जाले वय की न्ही. त्या 3 परतून तितीन येताना 9 जाले वयमू. परतून तो मुखार येताना कितें करचें, सोडीत फांटे आसले असकत फांटे आसले पुरो काडीचे, कारण 3 मात्र वयर येवन सोडीचे. आनी त्या जाल्यार कितें जाता, वाडत लोक रूख आसा पळय चाराय कुशीन ताजें कितें म्हणटात झाडां एक सारकें जावन एका बऱ्या सोबीत आंब्यार पळयल्या ते तुमी व्हडले व्हड जातना कशें आसतात. सत्रे बरी सोडून दवरलेले बरी आसना ते. आनी सकला कितें आसता, सावळी आसता, बरी सावळी असतात. फांटे लागीं येवन वय मू ह्या फांट्यांक ते फांटे लागतात, हे फांटे ते लागतात वय मू एकामेका सांगत आसतात वय की न्ही. आनी तो आमी एक शिकलो कितें म्हळ्यार ह्या रितीन एक फांटो 3 फांटे, एक जड 3 फांटे. म्हज्या मतींत आयलें म्हजे थंय बाप पूत पवित्र मती गी आयल्यार आनी बापाचें सारकें वेता वेताना वाडत गेल्यार, पुताचें सारकें वेता वेताना वाडत गेल्यार, पवित्रात्म्याचें सारकें वाडत गेल्यार कशें पांटे वाडटात ह्या रुखार, तशें तुजें थंय ही दैवीक कितें म्हणटात देणगी फळांगी सकट कितें जातात दीस वेता वाडत वेतात. ल्हानसो धाकलो पूण जावं पुरो रूख. पूण आज तेन्ना आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा ऐका. जो शुभ वर्तमान हांव 15 आनी 1:8 आयकोवी. हांव वयर कितें बरयलां, जेजू करी दाखवाल. जेजू ती दाखवाल, सुकुल्ली न्ही. जेजू तो रूख आनी आमी कोण, त्या दाखवालीचे फांटे. खंयच्या वालीचे फांटे जाल्यार आमकां कांय ना, मुखार आयको मेळटलें. जेजू म्हणल्यार दाखवालीचो फांटो तूं वयतर कितें सकड जावं कसा. आतां आयका, हांव करी दाखवाल. हांव ती खरी दाखवाल. देखून कोणाकी चिटकोन दुसऱ्यांक जेजूक सोड न्हू आनी कोणाकी चिटकोन तूं रावलाय तर तुजें म्हजें आमचें जिवीत व्यर्थ. हे मतीन धाडा. जेजूक एकल्याक शिवाय तूं आनी कोणाकी चिटकोन रावलाय आनी कोणाक तूं जिवीत जोडूंक या कितें म्हणटा तुज्या ह्या संवसारी जिवितांत आदार जोडूंक पळयताय, व्यर्थ. खरी दाखवाल. देखून जेजू म्हणटा आपूण दाखवाल मात्र म्हणून ना, आपूण खरी दाखवाल आनी बरी दाखवाल. आनी म्हजो बाप तोटा माली. माली कोण, ह्या वालीक ह्या दाखवालीक रोयलां कोणें, लायलां कोणें, संवसाराक हाडलां कोणें, बापान. ह्या वाली सांगता आमी फांटे जावन वाडा जाय आनी तेच फळ दिजे म्हणून ह्या वालीक हाडलां कोणें. देवाचें येवजण पळया बाबेन. साबार पटे आमी चिंतना. देखून देवान ह्या रोयलेल्या ह्या दाखवालींत आतां बाप तोटा माली, हांव करी दाखवाल. आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून. आतां आयका, म्हजे थंय आसून आमी म्हणटा क्रिस्तांव म्हणून. क्रिस्ताची म्हणून कितें जाता आतां न्ही, आमी क्रिस्ताची म्हणून न्ही. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो लोक. फळ दिनातलो. आतां दाखवालीन कसलें फळ दिजे, दाखव दिजे वय मू.
आतां हांवें आतां आमच्या रॉके कसो आसा आमच्या मदें आसा ताणें नर्सरींत म्हाका एक दाखवायलेची एक तोट्यान घाल्यान लायली थंय खंय पळय आमी हात धुल्ले पांय धुल्ले उदक आनी हाजे सुन्याचो गूट धुल्लो ते मेळ्ळें उदक हेच्या कडेन लायली अशी वाडली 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 लांबायक गेली गेली थंय म्हणसर वती रस्त्यार म्हणसर लांबायक गेली ती वाडतना लांब वेताना ताका पळय हांवें एक कालें दोरी बांदून कित्तून येता वस म्हूण एक्की फळ ना 2 वर्सां 3 वर्सां जालीं कांयच फळ ना देखून हे फावटी कितें केलें खंय ती मोठी जाल्या पळय थंयच कट केली आनी खंय दिल्ले मोठे मोठे आसले पोळ्या ते वचून बेश्टें वती त्या हातूंत आमच्या हातूंत रांदवेच्या हातूंत जाग्यार थंय रोयलें रोयल्या कडेन 2 पांटे आयल्यात आतां परतून आमी आडारांक घाल्यात ती वाडता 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 आतां पळयची पळ दिता गे पळयची आनी हांगा पळय अर्द्यार कातरली आसा काली मोठी वाल आसा पळय ताकाय पांटे आयल्यात थंय काही फुलां येवन फळां येतात गे पळयचे ना जाल्यार कितें करता आतां हेका मुझे थंय आसोनी फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता पळयानी आमकांच विचार आतां तें देवाचें उतार आमी जेजू तें आसोनी इतलीं वर्सां आसोनी थोडे फावटी आमी सांगता सिनियर मोस्ट तुजे आनी पयलो हांव आयलां माटवांत हांव आयलां काजारच्या माटवान न्ही साबार फुडें म्हणटा मुजे ते आसोनी फळ दिनात तर हर एक फांटो तो कातन घालता देखून भावा भयणीन हें आमच्या मती काडी हांव फळ दिना तर तो कातन घालता तुका दिल्लें देण आमकां तूं फळ दिना तर तें देण्याच तुजें तान काण उडयता पूण मुजे तें आसून फळ दिनातलो तो कातन उडयता आनी फळ दिता तो हर एक आनी फांटो खंयचो फळ दिता तोय कातरता सवरता भियेनाकात दिनातलो मात कातन उडयता न्ही फळ दिवचो फांटोय कितें करता चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता देखून आमी तटास्त जावंक जायना तटास्त म्हळ्यार समजता तुमकां आसल्या बरीत गोमटेश्वर आसल्या बरी आसल्या जाग्यार तो तशेंच तसो ना वाडावळ न्ही बेळे दिदे देह मात्र बेळे दिदे बुद्धी बेळेलिल्ला पळय न्ही आमी आसल्या कडेन आसल्या बरीत आसोंक ना आतां चिंतया तुमची भुरगीं तुमी इस्काला धाडटात वय मू वंदाने ती तेंच रडणे ती तेंच सातनाने तेंच पियूस जाल्यार तेंच कांयच वाडनात म्हणलें येना ही म्हणलें येना कांय येना वय मू तुमकां कशें जाता वंदनेंत आसतना शिकिल्ल्याक आनी रडण्यात आसतना शिकिल्ल्याक इल्लो फरक आसाचे की नाका नाका मागीर 7th जावन 8th जावन येता ना 10वी जाता ना सांगा चड वैकी न्ही आतां चड शिकतना त्या चड ती जानवाय त्या जानवायक आपणावच्या खातीर कितें आमकां त्या आड रावलां तें काडीचें की नाका आमच्या मोबायल आड रावलां वय मू खेळ आड रावला वय मू पिकनीक आड रावल्यात वय मू सैरी आड रावल्यात वय की न्ही आतां वंदनेंत आसतना आमकां चड होमवर्क ना वय मू प्ले स्कुलांत आसाय थंय आमकां दुसरें पळय केळोंक किंवा आनी काय पळय आसा वय मू हांव तें मुखार वेताना मुखार वेताना आतां तूं सीईटीक आतां हें जाताय तयार जाताय त्या दाळा तुका सदांची कामां जावन इस तुजे काल म्हणटा त्यो सवय आसल्यो त्यो धन रावूंक जाताय टी व्ही पळोवची सिरियलां पळोवची या फ्रेंड्सां सांगता भोवंक जाताय ते परत कितें करूंक आसा सोडूंक आसा वय मू कट करूंक आसा नाजाल्यार कितें जाता सीईटीन तूं पळ बरें मार्क्स हें बरें समजता तुका आनी म्हाका आमकां हांगा जेजू सांगता तेंच म्हजे सवय आसोनी फळ दिनातलो तो कातन काडटा आनी फळ दिवचो अदीक या चडीत मापान फळ दिवचे खातीर सवरता आनी बेंडता देखून आमकां हर एक पटी शिकोवन आयकताना सवरता तो देखून ते सवरल्यार मात्र आतां सवरल्यार कितें जाता हांवें देखून तुमकां दाखलो दिलो सवरल्यार कितें जाता चडीत फळ येता एकच फांटो सोडल्यार एकच फांट्यार कितलें जाता पळय ना देखून प्रुनींग म्हणटा आमी हर एकांत हें साबार जाणांक कळीत ना चडीत फळ दिवचे खातीर सवरता आनी बेंडता तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडून नितळ देखून हांगा आयिल्ल्या तुमकां सवरलांगी ना येदोळ सांगा सोरलांगी सवरला सवरल्या उपरांत ती जावन पळय सोरान येवन सोरला सोर येता फकत सोरूंक विभाट करूंक आनी सवरलां फळ दिवचे खातीर सवरलेल्या उपरांत कांय सोरान येवन सोरलां जाल्यार पळय हांगा कशें सांगता पळय जेजू देवाच्या
उतरा वरवीं तांकां सवरलां. हांव उलयल्ल्या दुसरी वाट ना भाव भयणी. जेजू ते आमी वाडा जाय येतेश्ट फळ दिसय तर एकच वाट. कितें ती? उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे. आतां तुमची भुरगीं शिकतात. आतां इंजिनियरींग शिकायचें जाल्यार वंदांनी शिकल्यार इंजिनियर जातात गी जाता ते. आयदांनी शिकल्यार आत्तांनी शिकल्यार ओके सेकंड PUC जाल्यार जाता ते. 3 वर्सां कॉलेज केल्यार इंजिनियर जातात. कितें करचें? इंजिनियर जायचें जाल्यार सडीत मापान शिकायचें वय मू. डाक्टर जायचें जाल्यार वय मू. डाक्टर जावचे न्ही इंजिनियरींग शिकचे बूक वाचल्यार डाक्टर जाता ते सांगा. या इंजिनियर जातल्यांनी नर्सांनी शिकची बूक वाचल्यार ते इंजिनियर जाता ते जाता ते. क्रिकेट खेळगाडी जायची जाल्यार कुट्टे दोनाकडे गेल्यार क्रिकेट खेळगाडी जाता ते समजत आहे. कुट्टे दोन म्हणटा कितें तुमकां आसूं येता ते. आनी कितें आसात आमी वय मू. कितें जायचें पयलें पिड्यान खेळल्यान जावं पुरो. पिडो आनी कालें सुतलेन बांदूल एक बॉल जावं पुरो या कितें तेंडुलो जावं पुरो वय मू. ताजे उपरांत हांव पुरो रुखाचें बॅट केलें. आतां तुका बरोबर खेळगाडी जाल्यार तेंच जाता की आमकां हें बरें समजता. देखून हांगाय हांवें तुवें आमी जेजू बरी जायची जाल्यार हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ जाल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात. देखून तुका आनी म्हाका आमकां कोण नितळ करता? देवाचें उतार. कोण आमकां जेजू बरी करता? कोण आमकां सडीत मापान आनी की चड आनी चड जेजून कितें जोडलां तें जोडूंक आमकां वाट दाखयता. एकच वाट. देखून देवाचें उतरां मारपाक जिवीत जोडूंक आशेतल्यांनी आमी संवसारी नॉलेज म्हणटा संवसारी जानवाय जोडल्यार आमकां कितें म्हणटात वाडावळ या कितें म्हणटात अभिवृद्धी या भरती जिविताची भरती आमी जोडिना. जिविताची भरती तुका आनी म्हाका आमकां लाभता केवळ देवाच्या उतरां वरवीं. हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी सवरून भेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात. आनी कित्याक सवरलां? येतेश्ट. तरी आमी जेजूच्या एकवटांत रावून येतेश्ट फळ दिवचें जाल्यार आमकां आमी कितें करचें? कोणे सवरीचे? देवाच्या उतरान आमकां सवरीचे कातरीचे. देखून ते हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही 4:12 दोन दारींचे थालवार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते उतार. आनी कितें करता? देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक तें करें. जितलें चड आमी तो जो नियाळ करता आयकता वाचता ते आमचे आमी स्विकार करता त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. ते उतार तुज्या उतरा प्रमाणे जितें जावं म्हळें मरयेन वय मू. त्या प्रमाणे देवाच्या उतराक आमी काल्तिमान घाल त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. तितलें जिवें म्हळ्यार तितलो जीव तुजे थंय. जीव म्हळ्यार तुका जिवाळ करता भाव भयण. आज देवाचे उतार कोण तुम्ही पळया न्ही गे देवाचे उतार परगट करतल्यांक पळया कितले जिवाळ ते आसात. आनी देवाचे उतार परगट करचे खातीर न मेरलेले यासाक आसात पूण देवाचे उतार परगट करिनात ते कशे आसात? तांच्या ल्हानपणार्थ तरणाटपणार्थ ते पिकल्यात म्हळ्यार ना जिवनांतल्या बरी. देवाचे उतार तुका कितें करता? जिवाळ करता. आतां जिवाळ म्हळ्यार कितें? आतां पळया न्ही गे हांवें आतां रिती सुजोवच्या पयलींच हांवें सांगलें जेसनाक आनी शाराणाक ह्या रितीन पळया तांची वस्ती रितीर जाल्या देखून सगळ्यांक आतां हें काही नवें न्ही. देवाचे उतार एक तर कितलें सुटसुटीत ती आसतलें पळया. तांचें पार्टिसिपेशन कितलें बरें आसतलें पळया. आनी आतां मागीर आराधना वेळार मागणी कितली बरी आसतलें पळय. पयलें सांगलां हांवें कितें येदोळूच देवाच्या उतरान आमकां कितें केलां? जीव दिला जिवीत दिलां. दिवना कोणाक मेळोना जाल्यार सांगा इल्लें कांडी दिलां की ना?
सौम्य तुझे उतार जिवेदिता जिविता वाट म्हजे उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदा बळता जिवीत म्हजे सुफळ पळया न्ही गे तुमी इतल्या उर्बेन हांगा आयल्यात जाल्यार सदांची वस्ते रितीर आमी आयकल्ल्यान आयकता म्हणून आतां आनीक जिवाळ जावंक सुफळ जावंक येतेच फळ दिवंक वय की न्ही पळया ह्या रितीर उपरांत तुमचो भाव वाडटा की नांगी पळया सडटा की नांगी पळया तुमची उर्बा वाडटा गे सडटा की नांगी पळया आनी देवाच्या उतरांची ती तान भूक आमचें तें वाडटा की नांगी पळया खंडीत वाडटा कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार आमी आसल्या कडेन कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां तशें तयार करता भाव म्हयनो जेस म्हणालो न्ही गे कितें म्हणालो निमान कितें वाचलें देवाचे उत्तर जिवे आणि क्रियात्मक ते खरें. करे पाजले दोन दारीचे तालवारी प्रास सड कातरूंक सकता कातरताना दुखता पांट्या की कातरताना दुखता खंयचोय पांटो कातरताना रुखा दुकान आहे हां दुखता पूण क्रमेन फळ दिताना आमच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गे हांगा डिलिव्हरन्सा वेळार एक आवय भुरग्याक जल्म दिताना दुखता जल्म दिल्या उपरांत आहा दूख विसारता हांव ते भायर उबो आसलो तुमी कितें हांगा भायर उबो आसात म्हूण विचारलें म्हाका हांवें सांगलें भितर गेल्यार अंदर बहुत सुंदर बाहर जहर म्हळें हांवें भायर रावल्यार जहर म्हळ्यार कितें भायर कितें आसा गरमी आसा भितर आयल्यार थंड आसा अंदर बहुत सुंदर बाहर जहर वय मू वय कातरतना आमकां तशेंच भोगता दूख दूख पण कातरल्या उपरांत कितें जाता पांटे नवे पांटे येताना नव्या पांट्यांक फुलां येताना फुलांक मागीर फळां जाताना हय गे दूख विसरता की ना देखून भाव भयणीनो कातरता सवरता बेंडटा मात्र न्ही क्रियात्मक म्हळ्यार करून दाखोवचें कशें पांटे कातरल्या उपरांत बरें पांटे येवन हांवें तुमकां दाखलो दिलो न्ही रुखाची सोबाय वाडटा एक पांटो आसल्या कडेन 3 पांटे 3 पांटो आसल्या कडेन 9 पांटे 9 आसल्या कडेन 27 काडले 1 आनी 80 तशें देखून देवाचें उतर कातरतना दुखता म्हणून अयो अयो म्हळ्यार जायना कांटो काडटाना दुखता की ना हांवें दाल सांगचें कांटो काडटाना दुखता कांटो काडल्या उपरांत सांगा खाली बाबा विजयान सांगलें पाताक मरणाचें कूस म्हणून तो आतां खंयचे गांदील मूस ताची कूस तुजे भितर गेला जाल्यार कूस आसता पर्यंत कितें जाता ते कूस काडल्या उपरांत वय की न्ही तशें आतां फाटीं वच जेजू कितें म्हणटा हांव उलयलें उतरां तुमी सवरून बेडून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्या तर उपरांत तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा तेदना हांव तुमचे ते एकवटान जेजू रावतलो इतलें ताश येता भाव भयणी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ती आमी जेजू एकवटान दियेना तर जेजू सांगता तुमी म्हज्या एकवटांत रावा म्हणून हांव खरी दाखवाल हांव म्हणान न्ही कोणी तुमी म्हज्या एकवटांत रावा आनी हांव तुमच्या एकवटांत रावतलो पळया न्ही कितलो विश्वास पळया ताज्या एकवटांत हांव आसा जाल्यार तो म्हज्या एकवटांत आसा आनी त्या जाळ कितें जाता तशें एक फांटो वाली थंय एक जावं रावल्या करीत फळ दिवंक सकना तशेंच मुझे थंय एक जावं रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक सकना फळ दिवचें जाल्यार कोण आसा एकवटाचें जेजूच्या एकवटांत आमी आसायची त्या वेळार आमी जेजू बरी फळ दिवंक शकता देखून हांवें सुरवेक सांगलें देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान प्रत्यक्ष जालां कोणा थंय तर आमी जे एकवटांत रावल्यार तेंचं सारकें स्वरूप आमच्या थंय दीस वेता वाडत वेता सडत वेता देखून हांव एकवटांत आसल्या बरें तुमी ज्या एकवटांत रावल्यार तुमी येतेच फळ दितात वय हांव दाखवाल तुमी फांटे परत्यान सांगता हांव दाखवाल ह्या दाखवालीचे फांटे तुमी जाया आनी सो कोण म्हजे थंय रावता तुमकांच तुमी एक दाखवाल करनाकात साबार जाणां कितें केलां तांकांच न्ही आनी तुमी म्हजे पांटे जाया म्हणून ही आमच्या मतीक बरीच आमी जेन्ना आमी विंगड दाखवाल जावन हेरांक आमचे फांटे जावंक आमी वाट दाखयता तर आमी फळ दिना तेय फळ दिना पण जेन्ना हांव एक फांटो जाता ह्या दाखवाली सवें आनी हेरांकी त्या दाखवालीचे फांटे हांव करता कशें तूं फळ दिताय तशेंच हेरांक फळ दिवंक शकतात आमच्याच अंगात पळया न्ही देवाचें उतर आयकोन तुमी कोणा सवें एकवटल्यात जेरी सवें की जेजू सवें
जेरी सवय एकवटलेल्यावर तुमकां काय मिळतं ना जेजू सवय एकवटलेल्या वरी हांगा पळया न्ही हें देवाचे उतार दिवंक शकतात गे ना कोण जेजू सवय एकवटल्यात हां शकतात गे ना हां मात्र न्ही दुसरी सेवा करूंक शकतात की ना गायन करूंक शकतात की ना हां ही ल्हान भुरगीं पळयता जितले आमी जेजू सवय एकवटता तितले आमी भाव भयणीनो फळ दिवंक शकता देखून जेजू कितें म्हणालो वही हांव दाखवाल तुम्ही फांटे जो कोण मुजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता यथेश्ट फळ देखून आज अजुनूय तुमी फळ दिनात जाल्यार आनी तुमचे थंय ते फळ दिसानात जाल्यार हाका कारण एकच तुमकां तुमी विचारीचे कित्याक हांव फळ दिवंक शकना एकच कारण तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार हांव तुमचे थंय रावता जाल्यार यथेश्ट फळ दितात आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकना म्हणल्यार सर कित्याक आमी जेजू थंय आनी की रावंक ना खाली पयलो कुमगार मेळिल्ल्या वरवीं या काल म्हणटा कन्फर्मेशन क्रिस्मी मेळिल्ल्या वरवीं जेजूचें हजरपण आमचे थंय या पळयत आत्म्याचें हजरपण आमचे थंय जायना हांगा जेजू कितें म्हणटा तुमी म्हजे सवय एकवटांत रावा तेदो आमी यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात हें घे पळय न्ही गे एक ल्हानशें उतार विदावट मी यू कॅन डू नथींग म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक जेजू विणे हांव कांयच करूंक पण जेजू सवय हांव सगळें करूंक सांग पावल कितें म्हणलो म्हाका बॉल दितल्या सवय फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 फिलिपी घरा बयल्या पत्र 4 आनी 13 सांग पावल कितें म्हणटा म्हाका बॉल दितल्या सवय सर संगती करूंक हांव शकता ताका बॉल दितल्या सवय मात्र न्ही तो कोणा सवय एकवटलेलो गॅलेशियन 2:20 क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला म्हणटा म्हळ्यार कितें जाता अर्थ कितें कोणाच्या एकवटान तो आसा आयका गॅलेशियन 2:20 क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार दाखवाली सवय फांटो एकवटलेलो म्हळ्यार अर्थ वो कसो पावलो जेजू सवय एकवटला देखून पावला थंय आसलें फळां आमी पळयता आत्मीक फळां आत्मीक वावर दिसना आमकां उठोन दिसना जेजूक वळखल्या घडीत जेजूक चिटकोन रावल्या घडीत न्हू येतेच फळ ताणें दिला गी ना एका सभेक गी जायत्या सभांक थोड्यांक मात्र गी कितल्या लोकांक देखून जितलो चड तूं ताका चिटकोन रावताय तितलो तूं चड फळ दिताय देखून जेजू कितें म्हणालो कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हजे थंय रावनासलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले देखून हांव साबार जाणां कातन उडयलां खंय सरी तांकां ठिकाणो ना भाव भयणीन जेचे एकवटान कोण नात तांकां फांट्या बरी काण उडय सुकोन गेल्यात खंय आसात गी नान म्हूण करपोन गेल्यात गी जळोन गेल्यात गी म्हूण खबर ना कितलें सत पळया पूण म्हजे सवय आस नातलेल्याक सोडून काडून उडयला आनी तो सुकोन वेतलो तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घाल नासतात पळया न्ही कालच्या परच्या शिकोवन एकच वाट म्हणली शिकोवन परच्या दीस न्ही म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच होय हांगा अर्थ तो म्हणजे एकवटान नातलेल्या कातन उडयल्यात सुकल्यात ते आनी सुकयल्ल्या फांट्याक कितें केल्यात उलपयल्यात हय की न्ही आतां जे एकवटान नातले की उलपातात की ना खंयसर एम कोणात खाण उडयताले एम कोणात त्या जळच्या उज्यांत पूण ताचे सवय रावले म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय बापा सरशी आमी तुमी वचूंक पूण ताच्या सवय एकवटांत आसले खंयसर तो आसा थंयसर ताच्या सवय एकवटलेले आसतात की ना रावतात की ना मागीर फळ दितात मात्र न्ही ह्या एकवटांत रावले आमी ताच्या एकवटांतच आसतल्या रावतल्या जियेतल्या आनी तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत आतां आयका जेजू थंय रावचें म्हळ्यार ताचें उतार आमचे थंय रावचें आतां जेजू खंय आसा म्हाका तुजे समोर रावूंक जाय म्हळ्यार जायना जेजू सवय आसचें जेजू सवय रावचें म्हळ्यार ताजें उतार आमचें थंय मरयेन कितें म्हळें तुज्या उतरां प्रमाणे त्या दाळ हजरपण तिजे थंय उतरां मारिपात पावलें कोण सोमिया ताणें म्हळें हांव जेजू तूं म्हाका देख दिताय ताजें उतार आयकल्या उपरांत ताचो जाळो आयकल्या उपरांत वयमू आतां ह्या शिसांक जावन दी पेद्रूक जावन दी जाकोबाक जावन दी जुआंक जावन दी जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताणें ताळो आयकून वयमू कितें आयकून ते जेजूक सत मानले देवाचें उतार आयकून बरी मागदलेन कितें आयकून जेजूक वळखली ताजें उतार आयकून मरये म्हूण कोणें म्हणलें पळया न्ही गे नांव ना पळयता उतार
देखून जायते जालें उतार आयकल्ल्या वरी भाव भयणीनो उतार आयकल्ल्या मात पावना म्हजे उतार हांवें सांगलां म्हजे उतर तुजे भितर आनी जेजू तेन्ना म्हणटा हांव तुमचें तें आनी म्हजे उतार तुमचे ते रावतीच जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले की तें तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें. आतां आमी कितें मागता संवसारी मनीस कितें मागता पळया भाव भयण हांवें तुवें आमी कितें मागा जाय तुजें बरी जावंक तुजें बरी फळ दिवंक तुवें बापा महिमा दिल्या बरी आमी निंगी आतां कितें तुजी म्हणजे आमची आशा कितें संवसारांत आसल्यांची सोडा तांकां खाली संवसारीक गरजो मात्र हांवें जायते सांगलां हांगा तूं आनी हांव आमी येता जाल्यार देखून त्या ग्रोथ रिट्रीट ह्या वाडावळच्या रित्रेंत तुजो उद्देश कर तूं घट कर हांवें म्हज्या जेजू बरी जायजय हांवें म्हज्या जेजू बरी जायजय जेजू तें आसलें बापाचें सारकें स्वरूप हांवें जोडी जाय जेजून फळ दिल्ल्या बरी हांवें फळ दिजय आनी उरल्या सांगता तूं काल म्हणटा फिलॉसॉफिकल थियोलॉजिकल काली काली हांगा तुजें काली जाणू आयकानी अनुभवता जाल्यार ताका अर्थ ना जें कितें आमी उलयता तें कार्या रुपार जिनी शब्द कितें जालो मनीस जालो म्हळ्यार अर्थ कितें उतार वय शब्द मनीस जालो कितें म्हणल्यार अर्थ कितें जिवीत जिवीत जो हांव सांगता न्ही जिवीत प्रत्यक्ष जालें म्हणटा तो जाणवाय जिवीत प्रत्यक्ष जालें ऐका जोहांच्या पहिल्या पत्रांत 10:1 आनी वळ 2 गी जिवीत प्रत्यक्ष जालें जिवीत प्रत्यक्ष जालें ते आमी देखले देखून देवाचे उतार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें क्रियात्मक रुपार ते आमचे भितर येवन जिवीत जाता तें प्रत्यक्ष जायचें कालच्या म्हणजे शिकोवण्यान सांगलें मोगा विशयान न्ही ताजे आपणा एकल्यान म्हाका सांजेर फोन कर न्ही जालो सांजेर सुमार अर्द वर उलयलो तो मोग कसो रूपांतर म्हळ्यार कसो कार्याग्रात जायचे कसो तो प्रत्यक्ष जायचे कशें ते जिवीत जायचे म्हणल्या अशें नाजाल्यार शिकोण मात्र देखून हें गरजेचें शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो ताचें तें जिवीत प्रत्यक्ष जालें तेच जिवीत तुजें तें म्हणजे तें आमचें प्रत्यक्ष जावचें म्हळ्यार जेजू तसलें जिवीत आमचें तें प्रत्यक्ष जायचें म्हळ्यार दिसाचें आमी सेमिनारांत आसतना आमकां कंपल्सरी एक बूक आसलो वाचूंक इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट म्हणून तूं कोणाय की कोणाचो पाटलाव करता जाल्यार कोणाचो पाटलाव कर जेजूचो पाटलाव कर इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट ते मस्ट रीड आसलें सगळ्यांकी तो बूक आसलो न्ही गे सेमिनारिस्तांक आतां तो बशा कड्डाया ना देखीन ते कोणा कोणाक वाचून कोणा कोणा बरी जावन कोणा कोणा विशयान ते काणयो सांगतात देखून हें गरजेचें कितें वाचलें ती 7वी वळ तुमी मुझे ते रावशात म्हजे ते तुमी रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत म्हजी उतरां तुमचें ते रावचें म्हळ्यार तशें उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडिचें न्ही संवसारी जानवायाचेर संवसारी जानवाय जायत तेंकां आसा देखून हांवें दाखले दिलें इंजिनियर दुसरे धाकटे दुसरे नर्सां दुसरी आनी कोणी टिचरां दुसरी फिटर दुसरे इलेक्ट्रिशियन दुसरे प्लंबर दुसरे ती तांकां संवसारी जानवाय आसा देवाची उतार तुका ती जानवाय दिना देवाचे उतार तुका जेजू बरी जावंक जेजू बरी जियोंक तसली जिणी आपणावंक तुका वाट जाता आनी 8वी वळ यथेश्ट फळ दिवन म्हजी शिस्त म्हूण दाखोवन दिली आतां ताची शिस्त म्हळ्यार कितें ताची शिस्त जावचें म्हळ्यार कितें आतां कराटे मास्टर आसा कराटे मास्टराची शिस्त जावचें म्हळ्यार कालें टिचरान जावचें वय की कराटे मास्टर आसा ताची शिस्त जातात म्हणटा ना क्रिकेट खेळटात वय मू ना गे तेंडुलकराची शिस्त कितें जातात कबड्डी खेळटात बरें समजता तुमकां हेका क्रिकेट असो कोण म्हणटा तो ट्रेनी आसा नाजाल्यार कितें म्हणटात आतां राहुल द्रावीड पळय तांचो कितें कोच आसा ताचे शिस्त ताजे बरी जातात तरी आमी कोणा बरी जायचे अर्थ तो देखून तुमी यथेश्ट फळ दिवचे खातीर कितें करीचे म्हजी शिस्त म्हूण दाखोवन दिली त्या दळा मात्र ताणें फळ दिल्ल्या बरी ताजें बरेंपण ताजें कालतेपण ताजें सादेपण ताजें कितें म्हणटात तें ताचो ते आसलो मोग ताजें तें असलें पवित्रपण भगवंतपण देखून खाली तुवें आनी हांवें आमी ताका मात्र मुखार दवरचें आनी कोणाक न्ही जावं कशी व्हरता देखून हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही हांव देरे बली गजेंत रेती दिता न्ही आयली टिचर भुरग्यांक येवन ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಜೇರಿ ಸ್ವಾಮಿ ಆಗಬೇಕು म्हणटा म्हाका आयलो राग यार कोणा ನನ್ನ ಆಗಿ ಆಗೋದು ಬೇಡ म्हळें ನಾನು
आणि फाटल्यान विगार आसलो नನ್ನಾಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ಇವರ ಹಾಗೆ ಕೂಡ ಆಗೋದು ಬೇಡ विगारी आलो फाटल्यान आपयल्लो म्हाका रेतीत दिवंक म्हजे बरी कोणी जायनाकात ताचे बरी कोणी जायनाकात तुमच्या टीचरी बरी कोणी जायनाकात म्हळें हांवें ಎಲ್ಲರೂ ಆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು म्हळें तितलें सकणामकार हांगा टिचरी थटाक पाद्र्यापी तटाक तुमकां आसा एकूच मेस्त्री म्हळांग म्हणटा तुमकां आसा एकूच सुमी म्हळांग ना तुमकां एकलोच सोडवंदार वय की न्ही एकलोच आनी निमाणे 8वी वळ तुम्ही यथेष्ट फळ दिवन म्हजे शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता म्हळ्यान त्यान तूं संपूर्ण काय म्हळ्यार ती आतां आमी उन्नतेच्या पावंडाक पावल्या म्हळ्यार ताजे शिस्त जाल्या हांव आनी शिस्त जाल्या म्हळ्यार सर्त यथेष्ट फळ दिता म्हणटना महिमा कोणा जातात आमी महिमा बापाक महिमा दिवच्या त्या हाका म्हणटा हंताक पावल्या हांव तर म्हणीत आमची आत्मीक वाडावळ करी जाल्या बापाक महिमा दिवच्या हंताक स्थितीक आनी ते जाळा आमी म्हणीत आमी यथेष्ट फळ दिता हांव म्हणून आनी ताजे यथेष्ट फळ दिवन समज ताजें शिस्त जावन यथेष्ट फळ दिवचें न्ही कोणाचें शिस्त जावन जायना पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत महिमा कोणाक जायचे महिमा देवाक महिमा देवा बापा ताका नाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जायचे महिमा बापाक आनी जितली महिमा ताका आमी दिता हाज्या पयलीं आयकलां शांती तुका समाधान तुका संतोष तुका मोग तुका मायपास तुका जाणवाय तुका गिन्यान तुका समजोन तुका उजवाड तुका दया माय काकलो तुका पवित्र पोवन भगन पोवन ताजें सारकें स्वरूप तुका आनी महिमा दिवची एकच वाट ताचें उतार तुजें तें मनशापण उतरांत कितें आठापण आसा तें तुजें तें प्रत्यक्ष जायचें आनी तें कशें प्रत्यक्ष जाता हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया कोलोसाकारां पयल्या पत्रां 3 आनी 12 आमी देवाचीं जाता आयका देवान विसून काडलेली आमी देवान विसून काडलेलीं जाता आमी देवाची परसा जाता पवित्र आमी पवित्र जाता आनी ताका मोगाची जाता पळया ही वाडावळ तूं कोणाक मोगा आसो आज सबार्थान तुमी तुज्या इश्टाक मोगा आसो इश्टिणेक मोगा आसो की आवयक मोगा आसो बापायक मोगा तूं आनी हांवें आमी मोगाचीं जायचीं कोणाची देखून हांवें तें कंतार केलां पोता तूं कोण आसो डाड्डा हांव जेसूस बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव देखून खरी वाडावळ आत्मीक वाडावळ जायची तूं आनी हांव ताका मोगाची जेजू कोणाक मोगा आसो जालो बापान कितें म्हणलें ओ म्हजो पोत ओ म्हजो मोगाचो पोत ओ म्हाका मानवाला ही जावन आसा वाडावळ ही जावन आसा खरी वाडावळ कोणा मानवाची आनी ताका आमी कितें जाता ताका मोगाची जाता आतां वच परतन वाच आमी देवान विसून काडलेली आमी देवाची परसा देवाची भुरगीं पवित्र आमी पवित्र जाता आनी ताका मोगाची जाता हे मतीन खंसया ही उतरां मतीन खंसया हांवें पयले मोगा आसो जायची म्हज्या सरस्पराक आनी तो म्हाका जायचे मोगा आसो म्हज्या जिवितांत न्ही कोणी पयलो स्थान पयलो मान महिमा ताका मोगाची देखून कणवळायेची ताका मोगाची जाल्यार आपशंत मोगाची जायना हांगा अहंकारी जावन गर्वी जावन रागिश्ट जावन क्रोध आनी कितें झगडाळो जावन आमी ताका मोगाची जायना केदाळ आमी मोगाचें जाता जेजू बरी कणवळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें मोवाळ्याचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय कोणाक आसलें दयाळ्याचें मोवाळ्याचें कणवळ्याचें सोंसणीकायेचें काळीज कोणाक आसलें देखून आमी म्हणटा काळज ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवनेच्या मोगा सदांच लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णिता जेजूच्या
देव काळजाक वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देखून आमी देवाक मोगाचें जायचें जाल्यार देव आमकां मोगाचो जायचें जाल्यार हें सगळें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें हें दिसून येयचें हर एक दीस वाडत वाडत वसाचें हें सगळें कळ्ळें तें कणवाळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें मोवाळ्याचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज सोंसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोसून व्हरा देवाच्या भुरग्यांनी जेजून सोसून व्हेलें ना दुरसालो तो कोडी काडल्यो राग केलो दुस्मान काय दोन उलयनासतना वय ना गे देखून कितें करीचें एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोन कारण आसा तरी कारण आसा तर दुरसोंक कित्याक म्हळ्यार आमी एका सारकी न्ही दुरसोंक कारण हर एकल्याक आसात ना गे तुमी म्हाका दुरसयता हांवें तुमकां दुरसय आसा जाल्यार एकामेकाक बक्षिया देखून जे सगून कितें ना आसा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण हें तुज्या म्हज्या आमच्या हातूं वाडावळ्यान दिसून येयचें राग जावं दी द्वेश जावं दी क्रोध जावं दी ह्या पारीकपणाची बोगनां जावं दी देवाच्या भुरग्यांक तें आसूनच राग येयल्यार दिसभरच्या पयलीं राग कितें जायचें Ephesians 4:26 कितें म्हणटा एफेस घरान बरयल्ल्या पत्रां 4 आनी 20 तुमकां राग येता जाल्यार तुमकां राग येवचो आसा जाल्यार रागान तुमकां पातकां करचें नाका तुमकां रागान तुमकां पातकांत वचचें नाका तुमी सगळो दीस रागान रावचेंय न्ही सगळ्यो एक घडी राग आयलो जेजू घेवन चा बुकान घेवन ताणें आयलो पूण सगळ्यो रागान रावलो तो ना न्ही देखून कणवळ्या सगळें सोंसणीकायेन सोंसून व्हरा तुमी दितात ते बोक्साणे सोमयान तुमकां दिला त्या बोक्साण्या बरी जावं हांगा बोक्साण्याची शिकोवन तुमी आयकल्या वस्ते रितीन वय मू आमकां केदाळ बोक्साणे मेळटा आमी हेरांक बक्षी नासल्या वेळार न्ही आमी एकामेका बक्षिल्यार मात्र देव आमकां बक्षिता वय मू हांगा तेंच सांगता सोम्यान तुमकां दिल्ल्या बोक्साण्या प्रमाणे एकामेका बक्षिया पूण ह्या सर्व शेगुणाप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग आतां मोग कोण आसूं आमी देवाक मोगाचीं जाल्यार केदाळ आमी मोगा आमी पेल्यासो राग केल्यार देवाक मोगाचीं जाता गे कालच आमकां उपादेश दिला एकामेकाचो मोग करा म्हणून वय जसो हांवें तुमचो मोग केलो तुमी एकामेकाचो आतां देवाक मोगाचीं जाता गे आमी एकामेकाचो मोग करना जाल्यार देखून आमच्या आत्मीक वाडावळ्यान तुवें थंय दिसून येयचें एकामेकाचो मोग वाडत वसाचें सडत वसाचें आनी मोग हे शेगूण संपूर्ण करता उरले सगूण खंयचें शेगूण कणवळ्याचें दाळ्याचें सोंसणीकायेचें मोवाळ्याचें हे पुरे शेगूण कोण संपूर्ण करता मोग आसल्या कडेन संपूर्ण जाता आनी ते एकवटायता मोग आमकां एकवटायता क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं आतां आमकां पळया न्ही गे आमी देवाक मोगाचें जाल्यार समाधानाची हातेरां जाता बेगीन न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 5:9 कितें म्हणटा समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली देवाक मोगाचें जाताना भाव भयणीन आमी देवाची भुरगीं जाताना आपशंत समाधान तुका समाधान तो हेरांक तुजे मारिपात तूं हेरांचें समाधान पाड करिनाय आमी खरेंच देवाक मोगाचीं जाता देवाची खरीं भुरगीं जाताना समाधान तुका देखून कितें वाचलें हांगा कोलोसेकारान बरयल्लें समाधान क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां पोवणें मेळ्ळा आतां समाधान तुका गे कोण क्रिस्ता सवें एक वडल्यान तांच्या हर एकल्या सवें तुजें समाधान तुवें वांटून घेवचें दाखवाल उडास आसा मू हांव दाखवाली सवें एकवटलां तूं आमी सगळे एकवटल्या तर एकवटलेल्या सवें आमचें समाधान हर एकल्या सवें तें समाधान देखून क्रिस्ता सवें एकवटा येयल्लेल्या समाधानान कितें तुमकां त्या समाधानाक तुमकां पोवणें मेळ्ळा त्या समाधानाक देखून क्रिस्ताचें म्हणल्याक वर्तें देवान जोड दिलां समाधान शांती खाली मिसावळ्या शांती म्हणटा खाली तकली बागयल्या पावना देखून आमी क्रिस्ताची म्हणली सांगाता मेळटा समाधानेन शांतीन संतोषान मोगान मैपसान उल्हासान एकामेकाक जावं पूण आमचे कडेन कांय दिवंक ना एक आसो दिवंक ना गे एक आसो दिल्यार तें समाधान तूं वांटून घेताय देखून क्रिस्ताचें समाधान तुमकां एकवटोवन दी ह्या शिवाय
उपकारी मनाची तुम्ही जाया. देखील पळय सबारपडी आमी विसरात बाबे एकामेकांत आमकां कांय ना जाल्यार आमकां सांग तुमचो सांगातच आमकां धैर्य गुत्ताय. आमी अशें सांगात आसा म्हणलेंच आमकां धैर्य. आमी सांगात मागता म्हणलेंच आमकां देखून हे उपकार बावडीचे आमच्या हजारपणाचो एकामेकाच्या हजारपणाचो उपकार आमी बावडीचे. कोणाक आज हांव भेटलो जाल्यार पळय म्हजें एकसूरपण त्या बेटे वरवीं ना पयस जाला पळय मू उपकार मनान जाय आमी आज तूं म्हाका मेळ्ळय तूं म्हजे कडेन उलयलय म्हजें एकसूरपण गेलें. देखून क्रिस्ताचें समाधान घेवन येचें म्हळ्यार तशें एकामेका मेळटाना एकामेका उलयतना एकामेका हांसो दितना एकामेकाचो आमचो संतोश मोग वांटून घेताना आमचो आसा भाव भयणीनो ही वाडावळ ना जाल्यार म्हणटा ती मागण्या घेता. आतां कालच म्हाका एक हें आयलां हांगा मागण्या घेताले आमी कालच्या शिकोवण्यां सांगलें तो भाव हांगा बसून आसलो सांजे भितर ताच्या बाई लेकी भुरग्यांक खबर मेळ्ळी ती शिकोवन फॉरवर्डी जाल्या तांकां आनी त्या जाळ तांचें मौन बदललें. वो बदलना न्ही तांकां थंय वचून ते शिकयतात म्हणून आज पळय न्ही किलांशी आमी हांगा कितें जोडलां तें घरा वेताना आमी मोडूंक नजो तें आमी आज हांगा वचून म्हाका हे समाधान आमी वांटून घेता आसतना कितें जाता. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. सकट जोडूंक एकच वाट क्रिस्ताचें उतार उतार ना तर हें सकट आमकां खंडीत जोडूंक सादत ना कणवळाय ना मोवाळाय ना मायपास ना सोसणिकाय ना दयाळाय ना शांती ना समाधान ना एकवटो ना मोग ना मायपास. आज आमकां ही सकटांक पळय न्ही आमी सांगचें आमी संवसारी रितीन जियेल्यां जाल्यार आज कशें पळय संवसारी मनीस हांव व्हडलो तूं धाकटो तूं मदलो तूं हांव धनी तूं गुलाम म्हणल्यार बरी जियेता आसल्या. पण हांगा तशें ना आमी कोण जेजू तें सगळी समासम आनी निमाणे. देखून क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळजांत उदंड बरोवन आसूं. करेज जाणवायेन एकामेकाक शिकया. देखून ही ह्या जाणवायेन शिकया खंयची संवसारी जाणवाय आमकां नाका. देखून हांगा शिकोवण्यो पुराय देवाच्या उतरांचेर आसतल्यो. जावं बरो तुमकां आयकता जाल्यार ती जाणवाय नातली. आतां कोण हांगा देवाची जाणवाय जोडल्यान ती जाणवाय आमी दिता एकामेका त्याच जाणवायन शिकया. आनी बुधबाळ सांगा. देवाचे उतार दिवन बुधबाळ सांगा आनी किर्तनांनी आनी तशें करतना काल उतार मात दिल्यार पावना वडोल आमी पळय गेले किर्तनां गाया गितां गाया आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत तावन देवा करगा दिया. सकडा मेळोन देखून सकडा मेळून गावया सोम्याक सकडा न्ही पळया न्ही पळय तुमकां आनी मुखार भोगतले वस्ती रितीन भाग घेवच्या बदला केदो हळेपटी वाडावळीची रितीन आमकां येता मेळटा म्हणना म्हणून वचून तर म्हाका न्ही तुमकांय जायचे तुमी ते हेरांक कितें म्हणलें निमाणे एकामेका किर्तनांनी गायनांनी आनी जाणवायेन एकामेकाक शिकया. जाणवायेन एकामेकाक शिकया. ही जाणवाय म्हळ्यार ही जाणवाय तुमी जिवीत जोडुली जाणवाय आसा ती लिपोवन दवरी नाकात. तुमकां जिवीत जोड दिल्ली जाणवाय आसा न्ही खंयची ती आनी खंयची जाणवाय तुमकां जिवीत जोड दिना ती जाणवाय हेरांक दिनाकात. आमकां त्या जाणव्या वरवीं जिवीत आमी जोडूंक ना आमी हेरांक दिवंक जायना. देखून देवाच्या उतरा वरवीं आतां जिवीत जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणांत उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या. हांवें जें जोडलां तर उतरां मारी पात पवित्र आत्म्या मारी पात म्हाका तें लाभलां तें दोवन घेवंक न्ही तुमकां हेरांक तें दिवंक जाणवायेन ती जाणवाय देवाच्या उतरां मुखांत तेंची भितर देवाच्या उतरां मुखांत ती सुटका सोडून देवाच्या उतरां मुखांत येतेच फळ दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाता देवाच्या उतरां मुखांत. हें आयकल्लें उतार त्या उतरांचेर तुमचें जिवीत नियाळ करा व्हरून पळया आनी येतेच फळ दिवचे खातीर जेजू कडेन कृपा मागा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.